सीएम फडणवीस वांगडा तुमची मिटींग जाली, मेळ्ळे तुम्ही? थर्ड डिजिटल डायलॉग हो प्रोग्राम एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा आणि सरकारान ऑर्गनायज केला. देशभरातले वेगवेगळे कंटेंट क्रिएटर आणि इन्फ्लुएन्सर्स हे आयच्या ह्या कार्यक्रमाक हजर आसात. 90पेक्षा चड, 19पेक्षा चड स्टेटींतल्यान. त्या कार्यक्रमाच्या इनॉग्रेशनाक मुख्यमंत्री ह्या नात्यात हांव आशिल्लो. ह्या कार्यक्रमा खातीर वेगवेगळे पॉलिटिकल लिडर्स, सोशल लिडर्स ह्या कार्यक्रमा खातीर हजर रावतले. हितून देवेंद्रजी आसात, छत्तीसगडचे उपमुख्यमंत्री विजय शर्माजी येवपाचे आसात, हॉनरेबल MPज आसात. सो जे इन्फ्लुएन्सर्स आनी कंटेंट क्रिएटर्स जे आसात तांचो खूब व्हडलो इन्फ्लुएन्स सगळ्या लोकांचेर आनी कनेक्ट करपाक शकता. तर त्या निमित्तान गोंयांतलोय बी गोंयचोय आमकां फायदो जावचो. गोंय हें डिजिटली कनेक्ट जावपा खातीर आनी गोंयांतल्या एक बीग अ टुरिजम स्टेट, एक्चुअल गोवा कशा पद्दतीन टुरिजम फ्लरीश जावपाक शकता, तेजोय फायदो आमकां ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान जातलो. त्या कार्यक्रमा खातीर खास करून देवेंद्रजी हांगासर आयल्या. हांव देवेंद्रजीक वेलकम केलें आनी म्हाजो ऑलरेडी इनॉग्रेशन आनी म्हजें सेशन ऑलरेडी जालें. सो तांचे सेशन्स बाकीचे आयज आनी फाल्यां 2 दिसांचो कार्यक्रम चालू उरतलो. सो दॅट त्याच कार्यक्रमाक लागून आयले. सीएम थोडे इन्फ्लुएन्सर गोंयाक डिफेम करताले. हांवें तोय विशय जो आहा पळय न्ही तांच्या समोर मुद्दामून मांडलो. रियलिटी कितें आसा पळय न्ही ती डिजिटल कनेक्टरान आनी इन्फ्लुएन्सरांनी उलोवची, कितेंय उलोवचें न्ही. ओके, त्या खातीर तोय विशय तांच्या मुखार सांगलो. आय थिंक तेजी मॅसेज लावड आनी क्लियर सगळ्या जाणांक.